आमका नाका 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 आमचे गोय आमचे गोय आमचे गोय Goa, Goa goikarache, Goa, ruchi kungri bachiche, Goa, dais bangarache, Goa, ami soda savarche, Goa. Goa goikarache, Goa, ruchi kungri bachiche, Goa, dais bangarache, Goa, ami sodan sabarche. Viva Goa! Viva Goa! गावातील पावलांनी आमका या लढाईक सपोर्ट करपाक पावले. आमच्या बरोबर असा सगळ्या आमच्या गावच्या लोकांना सांगता पॅरिस प्रिस्ट असा जोएल रॉड्रिगीज आणि त्यांचे असिस्टंट आर्डिनल सिमॉय तांकां बीन हांव खूब खूब थँक्यू म्हणटा की आमच्या बरोबर तुम्ही असे स्ट्रॉंग कसे रावलेले आसा त्या बद्दल. सो पयलीं हांव तुमकां जो कारापूरचो हो आसा प्रोटेस्ट अगेन्स्ट हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा हेणी जे मेगा हाऊसिंग प्रोजेक्ट हाडलेले आसा आमच्या प्लॅटूचेर. हांगासरूच तुमकां तेंचो कंपाऊंड वॉल दिसतलो प्लॅटूचेर आसा तो. तेणी ते टाउनशीप कशी घेवन येयल्लो आसा आनी तितून टोटल हाऊसिंग युनिट्स म्हणटा ते 2023 म्हणजे टोटल हाऊसिंग युनिट्स तयार जातले थंयसर. तितूंतले 299 फ्लॅट्स आसा भितून आनी 1724 स्वस्त आसता तांकां घरां घेवपाक मेळटा तेंच्या खातीर एफोर्डेबल सिंपल मिनींग आसा. पण हांगासर जे प्लॉट्स आनी फ्लॅट्स जे विकतले ते 70 लाख 80 लाख 1 करोड तेच्या अभाव आसा. सो तुम्ही चिंता की एफोर्डेबल हाऊसिंग स्कीम हितून खंयसर एप्लिकेबल लागता आनी कशी जावं शकता. त्याच्या अंडर तेंच्यांनी हे ल्हान ल्हान प्लॉट्स केल्लेले आसा. कळ्ळें? 17,000 पॉप्युलेशन. आमचे जे गांवचे पॉप्युलेशन आसा एप्रॉक्सिमेटली 7,500च्या आसपास आसा इतले आनी तेंचे 17,000 येतले विदीन. सो तेंचे मेड सर्वंट जे येतले तेंचे तांकां जी घरां करूंक जाय तेंची जी झोपडपट्टी बीन कितें तयार जातली ती आउटसायड ते कंपाऊंड तयार जातली ते 2 ते 3,000 लोक आसतले. सो 20,000 पॉप्युलेशन हांगासर ओवर पिरियड ऑफ टायम जातले. सो 20,000 पॉप्युलेशन एका छोट्याशा गांव. सो तांकां खंयच्यासून उदक घेतलें तेंच्यांनी सांगलां की तुमी डायरेक्टली घ्या म्हणून प्लांटा कडसून. सो प्लांटा कडसून उदक घेतल्यार खंय तरी बिचोलीम तालुक्याक उदक कमी पडटलेंच. 2.5 मिलियन तांकां लागता आनी ऑलरेडी बिचोलीम तालुक्याचे रिक्वायरमेंट आसा 2.5 मिलियन. सो 3 मिलियन डेफिसीट जावपाचें आसा ओवर पिरियड ऑफ टायम उदकाची. तेज्या भायर कचरो चिंता तुमी कितलो जातलो तो. ड्राय वेस्ट वेट वेस्ट सिवेज ते मागीर सोकपीट आसतले तेंचे तितून वयतले. स्विमींग पूल आनी आर्टिफिशियल बिचाक तेका उदक जाय पडटलें ते खंयच्यासून हाडटले ते ह्या कॅल्क्युलेशनान ना. सो लास्ट टायम वास्को जशें ग्रावंड वॉटर कंटामिनेशन जावन ते दुयेंसां येयली डायरिया लूज मोशनचे ओवर अ पिरियड ऑफ टायम हांगासर सेम जातले गांवच्या लोकांक. बिकॉज गांव जो आसा आमचो गांव जो आसा तुमी आतां इतले आमच्या गांवांसून पयल्या झाडां झुडपां बरीं आसा सगळे गोंयचे गांव अशेंच आसा. सो गांव आमचे प्लॅटूचेर कोणाचीच घरां ना थंयसर फक्त काजी आसलेल्यो रानटी झाडां जे काण्णां चुरना ते लोक आमचे गांवचे वचून विकताले काजी विकताले. थंयसर तेंच्या बॉर्डरीचेरूच लेक आसा. सो हे जे खुबश्यो गोश्टी एनवायरमेंटाच्यो त्यो तेंच्यांनी हितून गव्हर्मेंटान लक्ष घालून ना तांकां प्रोजेक्ट चला म्हणटा फुडें चला म्हणटा. आनी ह्या प्रोजेक्टाक सबसे इम्पॉर्टंट एनवायरमेंट क्लियरन्स लागता सर्टिफिकेट.
बिकॉज 130 एकराच्या वयर आसा आणि 50 हेक्टराचे जास्त त्याचे प्रोजेक्ट आसा आणि एन्व्हायरमेंट डिपार्टमेंटान आपले हात वयर केला ते म्हणटा वयरसून आमी काल इन्स्ट्रक्शन ना तुमच्या फेवरान येवपा खातीर. सो कोर्ट केस चल्लेले आसा पण हेंचे कडेन पावर आसता तरी पण हे आपली पावर लोकां खातीर वापरिता अशें हे डिपार्टमेंट आसा गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट. सो ही लढाई आमची अजून चालूच आसा. देवाच्या कृपेन तुमचे सगळ्यांचे आशीर्वाद जो आसा त्या ही लढाई चालूच उरतली आणि आमकां खबर आसा की आमी आमचे कडेन डॉक्युमेंट आसा प्रूफ आसा आमकां खबर आसा आमी जिखतले ते. पण सगळ्या लोकांक हांव एक मागणी करता सगळ्या गांव जशे तुम्ही येयला ऑल्डोनासून तशेंच गोंयच्या लोकांक सगळ्यांक हांव परत एकदा उलो मारता की सगळे जाण आमी एक जावया. गोंयच्यान ज्या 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 तरेन गोंयान जशे प्रोजेक्ट चला गोंय सगळे काबार करपाक उठलेले आसा हे. गोंय आमकां दवरचें ना हे अशें बरो जो गोंय आसलो तो एनवायरमेंट. सो ह्यो वाचोवंक जाय जाल्यार अशें गांवचे गांव सगळे एक येवंक जाय. जेन्ना आमी गांवचे गांव एक जातले तेन्नाच आमी गोंया वाचूं शकता. आयज हळदोणाचे येयले फाल्यां म्हापसा परवा आनी वास्को मडगांव काणकोणा पेडणे सगळ्यांनी मेळोन आमी एक जावन ही लढाई लडोवंक जायी आनी गोंय वाचोवंक जाय. बिकॉज ह्या पॉलिटिशनांक काय पडलेले ना तांकां फक्त आपले पयशे करपाचे आसा. गोंयाच्या एनवायरमेंटाक कांयच पडलें ना तांकां. जेन्ना आमी एक जातले तेन्नाच ही लढाई फुडें जिखूं शकता आमी. गोवा गोवा गोंयकारांचे गोवा गोंयची कोंकणी भाशेचे गोवा दायज बांगाराचे गोवा आमी सदांच सांबाळचे. लावडर गोवा गोवा गोंयकारांचे गोवा गोंयची कोंकणी भाशेचे गोवा दायज बांगाराचे गोवा आमी सदांच सांबाळचे. वचून गोवा गोवा गोंयकारांचे. बाबा हे आमचे मैदान इतक्या वर्सांचे आयज 60-70 जाय 60-70 वर्सां जाली. हे आमच्या मैदान आमच्या नेण्ट्या जाणट्यांनी आमकां जपून दवरलेले आनी आमी तितून आतां सगळें चालू आमी धंदो आमचे सगळें तितून जाता. गीम पावस आमकां मर ना. आमी तेंच करून करून आमी पोट भरी नाल्लो पाकोड कुळी फुडी सगळें पेली आमी आनी ते तेंच्यांनी मैदान जें व्हडलें ना कोणाक कळनासतना जपून दवरलेलें तेंच्यांनी नाशाड करून दवरलें. दोंगरार पळोवन पडीशी जाल्यार पळोवचें कांय ना अशें करून नाल्लो पाकोड सगळें सगळें गिमभर चवथीचें सुद्दां तें आमचें खावचेलें सुद्दां जेवचेलें जिखचेलें सगळें आमच्या बाजारान त्या मैदानान जाय दोंगरान. आनी हेंच्यांनी कितें काय म्हटल्यार विकून खाल्लें आनी नाशाड करून दवरलें. ह्या सरपंचांनी आमची चड वाट लावन दवरली. सगळी नाशाड करून सगळे 7 जाण सरपंचांनी ह्या उदीक वाट लावन दवरली आनी 4 सरपंच आमचे वटेन आहा. आनी आतां आमकां एनओसी दी म्हटल्यार कसली गेली एनओसी दिवंक तयार ना. तांकां एनओसी सगळें मेळटा आनी आमकां मेळना. आमकां कित्याक मेळना तर एनओसी सगळ्यांकूच आसूंक जायी. गरिबाकूय आसूंक जायी श्रीमंताक आसूंक जाय पिच्याकूय आसूंक जायी कुळ्याकूय आसूंक जायी. तेन्ना आमकांच कित्याक मेळना. पंचायतीन गेली बिडयान गेली पणजे गेली आमकां वाचयता गाडयांनी व्हरून हांगा वयली थंय पावयता थंयसरी थंय पावयता. म्हणजे आमचो काय बाजार मांडलो सरकारान. आमचो बाजार मांडलो सरकारान म्हणटा आमकां कोण ना. अशे रितीन आमचो अशें तें भयो भयो करून दवरलें आनी अशी रस्त्यार आतां 100 दीस जाले आमकां हांगा बसयल्या हाडून आनी आमची कोणूच जात घेयना माग घेयना. एक दीस येवन पळयना करिना. आमी करपाचें आहा कितें आमी करचेलें कितें आहा. आमच्या भुरग्या बाळांक कितें करचें आमी आतां हेज्या फुडें. भुरग्या बाळांक तेंच्यांनी आपल्या भुरग्या बाळांक विकून खाल्ली. सरकारान सगळें मेळून घेवन विकून खाल्ली. आमच्या भुरग्या बाळाक आमी विकचें ना. आमचें हेच मैदान आमकां जाय. आमकां आनी कांय नाका.
आमकां सुद्दां पयशे हांगा घेवन येयले ते सुद्दां आमी परत केलेलो आमकां नाका. आमच्या मैदान आमकां जाय. आमच्या नेणट्या जाणट्यांनी दवरला ते आमचे भुरगे फुडें कितें करतले. रस्त्यार भोंवतले जाय तशे आरपार रस्ते करताले सगळ्या मैदानात सगळ्या गांवांनी फिरतले. आमकां हांगा कांय दवरचें ना. आमच्या पोरांनी दोंगराक घेवन वयचें पडटलें सगळें पायी बांदर घेवन वयचें पडटलें भायर खंय खंय दवरल्या जाग्यार दवरून. हे आमच्या नेणट्या जाणट्यान दवरून दवरल्या. हे हांगा हे जाल्यार ते म्हाजो जागो तुजो जागो कोणाचो जागो न्हू हांगा आनी कोणाचो हांगा आमदार ना. सगळे हे मैदान आमच्या जाणट्याचे तेंचे कोणी दवरून हाडून जगासून येयले आनी ह्या गांवान बसकार मांडला आनी आतां सगळे मैदान तुमी घेतला. तुमी त्या कोणाचे न्हू हे आमच्या हे स्वता नेणट्या जाणट्याचे मैदान मांडून दवरला जाणट्यांनी आमकां. आमच्यो आमच्या भुरग्या बाळाक तेन्ना आमचे हो दोंगर आमकां जाय. खूब हांव उलयतलें उलोवन फायदो कांय ना ह्या सरकारा कडेन. सरकार हो सामको हे जाला लोक पयशांक उरला. पयशांक मनशांक उरोना तो. मनशांक उरलेलो जाल्यार इतके दीस हांगा बसला थंय कितें तरी येवन विचारतालो सांगतलो आलो आनी कितें तरी आमचें करतालो. हांगासून भुरगे आमचे हेका पावले दिल्लीक पावले तरी तुमकां दोळे उक्ते जायना ना जायना. दोळे उक्ते कितें करचें आहा आमी अशेंच मरचें आहा आनी भुरग्या बाळांक कितें करचें आहा. तेन्ना आमचो हो दोंगर आमकां जायो. आमकां आनी कांय नाका. आमकां रुपया बिपाया आमकां कांय नाका. आमी रुपयांक भुलना. आमच्या ह्या दोंगराकूच आमी भुल्ल्या. कित्याक तितून आमी आतां सुद्दां आमी कितें करून दवरतली आमच्या भुरग्या बाळाक हेच्या फुडें. नातना बंटुरां आमी खंय वचचें आहा आमची भायर वचचें आहा. दवरल्या जाग्यार तुमी भायर जाग्यार दवरल्या हे इकून खातले आनी दुसऱ्या गांवांत वयतले. आमी ह्या आमदाराचें खूब काम केलें सरकाराचें सगळ्याचें. तर आमी 4 आण्याचे कोणाचे फुगणेन रावली ना. आयज पासून 4 आण्याचे सरकाराचे फुगणेन रावली ना. ते आतां 2000 दिता ते आमचे पयशे आमकां दिता. तुमचे पयशे दिना आमकां तुमी. मोगाचे बाबा भयणीनो एज्युटेशनाची विणी हाचे वयर आमी शिकप केल्या उपरांत अभ्यास केल्या उपरांत आयज हांगासर आयल्या. पूण ही चड व्हड सदांच आमच्या काळजान मनान आसली आमच्या मागण्यान आसली. आनी आज आमकां दिसलें हे चळवळीक आमचो सांगात दिवंक टू शो आवर सॉलिडॅरिटी. कित्याक जायत देवान आमकां काय बरी सृश्टी दिल्या. झाडां पेडां तांची फोडां आनी हाचे प्रमाणे वी आर गेटिंग डिफायन्ड. जी फोडां हांगासर जाता ती दुसरे कोणी जायना जायत. पूण ह्या फोडां वरवीं ह्या रुखां वरवीं आमचें जिवीत आमी जियेता. दिस इज आवर आयडेंटिटी. वी लिव विथ द नेचर. सृश्टी बरोबर आमी जियेता आनी ही सृश्टी पाड केली जाल्यार आमचेय पाड जातली. हांवें सांगपाची गरज ना. हांगासर कितले प्रोजेक्ट घेतले पळय ती ताचे वरवीं आमच्या गांवच्या भाव भयणांक दे बी डिस्प्लेस्ड काडून उडयतले. तांचो फुडार कितें. तांच्या भुरग्यांचो फुडार कितें. ज्यो हांगासर विलास येतल्यो आमचे निसंटण करून ह्यो विलास गोंयकारांक न्हय. ह्यो विलास गोंयकारांक न्हय. हे सगळें जातलें पळय तें गोंयकारांक न्हय. हे जातलें फकत भायल्या लोकांक दिल्लीच्या लोकांक पयशे आसा पळय तांचे लागीं. ह्या खातीर आमी खराय निशेध मारुया आनी हे स्क्रॅप कर म्हणून सरकाराक आमी थांबोवन आसतना बेजार करून हाचेर जोईत आमी मेळून घेवया. जे परी आमच्या तरणाट्यांनी हे जोईत मेळून घेतले काल परच्या दिसा तेच भाशेन आमी जे एज्युकेशन हांगासर चलता ताचे वरवीं आमी एक दीस जोईतीवन जातले. असल्या बरवायच्यान आमी फुडें वचुया. मोठे संख्येन आमी हांगा एकठांय जाल्ले आसा आनी आमी जाणो देवान सृश्टी रचल्या. देवान स्वयं रचून आमकां दिलोले आसा आनी हे सृश्टीचो आख्या संवसाराचो सुद्दां एकलोच देव. हे देवान आमकां दिलोले आसा. आमी ताचे दोनी न्हय. आमी फकत कारभारी आनी कारभारी कसो आमची एक एकल्याची जबाबदारी. वी हॅव टू टेक केअर ऑफ द मदर. ताचो आमी सांबाळ करपाची गरज आसा. आमी दोनी जावन
ताची घुसमट करपाची गरज ना. आमकां देवान सृष्टी दिलेली आसा. आमचे आदली पुर्वज हे सृष्टीचेर माय भयचेर रावून गेले आसात. आतांच्या काळार आमी येता. फुडें आनीक पिळगा येवची आसा. आमी ह्या सदांकाळ संवसारांत रावचे ना. एक ना एक दीस संवसार साडून वेतल्यो. पूण संवसार साडून वेता आसतना बरे कारभारी कशे आमी ही सृष्टी माय भूंय आमची सांबाळून दवरूंक जाय. कित्याक आमच्या जाणट्यांनी पुर्वजांनी ही सांबाळून माय भूंय सृष्टी आमकां दिलेली आसा. तांच्यांनी आपली जबाबदारी सांबाळलेली आसा. आयज ही आमी जबाबदारी सांबाळटा आसतना आमचे फुडले पिळगेक चिंतूंक जाय. आमच्या फाटल्यान संवसार कोबार जावचो ना. आमची फुडली पिळगा येवची आसा. तांकां ही सृष्टी आमचो संवसार समाज आमी सांबाळून दवरपाची गरज आसा. आनी ह्याच निमतान ह्या गांवांत आमी आयज आयिल्ली आसा. कित्याक हांगा सृष्टीचेर आक्रमण जालोलो आमी पळयता. सृष्टी कोबार करून उठलेले आमी पळयता. आनी खिणा भितर सृष्टी कोबार करतले आनी कोबार करून हो गांव उडयतले हाचे निशेध मारूंक आमी एकठांय जालेले आसा. हो निशेध असोच चालू दवरया. बोरवंशान आमची पावलां मारया आनी एक दीस आमकां जैत मेळटलें आनी आमचें गोंय आमी सांबाळूंक फुडें पावलां मारया. आमचें गोंय आमकां आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका गोंय कोणाचें गोंय कोणाचें गोंय कोणाचें आयज 113 दीस जाले की बायलां भुरगीं सगळीं जाणटे सगळे भरलेले आहा. आमी खुबशे फावटी प्रोटेस्टाक गेल्ले. आयज सगळो हल्दोना आयज गांव येयलो आनी सगळो गांवान तुमकां आयज सपोर्ट दिल्लो आहा काळापुरा. हांव फर्स्ट ऑफ ऑल थँक्स म्हणटा फादर जो एंड एग्नेलो फादर and also Ronald for taking the initiative. And actually all the Goa people should come and support these people because they have been sitting over here from last 113 days. 113 दीस भरलेले आहा. पावसान आहा ते, वतान आहा ते, आख्खो दीसभर हांगाच आसता. आपले घरचे आता तुम्ही पळयत जाल्यार ते घरान जे येता रोखडेच हांगा येता. आता तांकां एक एकल्याक तुम्ही पळयत जाल्यार एक एकल्याक सोडून हाडून सगळ्यांना सोडटा. एकलो वयता तेंची ड्युटी दिल्ली आसा जाला 3 महिने ऑलमोस्ट 3 months क्रॉस. दिस इज द 4th month नाव विच इज गोइंग ऑन रायट नाव. आमचो सरकार जो आहा आयकाना आमचो. आता जशें फादरान सांगले सलील बाबान जशें तुमकां एक्सप्लेन करून सांगले ते प्रोजेक्टाचे. जर तो प्रोजेक्ट जायत जाल्यार कितले डिस्ट्रॅक्शन जातले, गार्बेज इश्यूज जातले. आता पळय आमी जेन्ना नॉर्थान वयता पळय कलंगूट अंजुना आमी हे सगळे पळयल्ले आहा. हे आमच्या गांवान गोंयान घडलेले आहा ऑलरेडी. हांगा ते क्रायम्स जशें रेट वाडला पळय, मर्डर जाता, रेप्स जाता, एक्सिडंट जाता, हे चालूच आहा थंयसर. आमकां कित्याक जाय आता हे गोंयकार जे आहा हे जाणटे आमचे आहा पळय ही सगळी सादे लोक आहा हे. हेंकां कित्याक जाय गोंयान हांगा हे डिस्ट्रॅक्शन जाल्ले नाका. कित्याक ते आयज जर चलता पळय थंयसर जे डिस्ट्रॅक्शन चलता, मर्डर जाता, जे कंटिन्यू एक्सिडंट्स आहा हे जावंक जायना. आपल्या गांवांत जावंक जायना. आपण सुशाकात पयलीं आसले पळय तशें उरोवनी आनी आपले हे लँड जे आहा पळय प्रोटेक्टेड आसले एन्सेस्टरांनी आमकां दिल्ले पळय लँड हे आमच्या उरोवनी म्हणून ती झगडटा. ती बायलां कितें म्हणटा आमी इतले आयुश्यभर आमचे जे लँड आहा पळय दोंगर आहा पळय दोंगरांसून तेंच्यांनी त्यांच्या भुरग्यांचे पोट भरले पयलीं. ती म्हणटा आमकां पयशे नाका बट ते जे पोट आपल्यान भरलेले आहा पळय पयलीं तहेच ते आपले फुडले पिढीक पळोवनी म्हणटा ते. दॅट इज वॉट दे वॉन्ट एक्चुअली टू प्रोटेक्ट दीस लँड. And right now if you must have seen from there एका डोंगराचे तेंच्यांनी 3 तुकडे केला आणि डोंगराच्या मदसून रोड केल्ले आहा थंयसर. त्या खातीर तांकां तेजे कांयच हे आता आईचे आमच्या ती लास्ट टाइम प्रोटेस्टाक गेल्ली ती तेच सांगता आपल्याक फाटी फुडें कोण ना, भुरगे ना काय ना, आपल्याक फाटी फुडें कसले पडलेले ना. आपण मेल्यार पासून उपकारता म्हणटा बट आपण हे प्रोटेस्ट जो लोदाचो आहा पळय तो स्क्रॅप करूंक जाय म्हणटा आमकां. आमकां सगळ्यांक खबर आहा आयज तुम्ही नाव फ्रॉम लास्ट 2 days you must have seen everyone what is going on in India now. Not only about Goa, you have seen in India also what was going on. 25 days जाले आता ते प्रोटेस्ट चलतालो जंतर मंतरार. सगळे भुरगे आसले, यूथ भायर सरलेले. हे जे सरकार आहा पळय हांकां कितें दिसता हे डेमोक्रेसीक वी आर इन डेमोक्रेटीक कंट्री रायट नाव बट ते कितें करता डिक्टेटरशिपान वचपाक सोदता. बट तांकां आयज कळोंक मेळयलें की यूथ जेन्ना भायर सरतले, लोक भायर सरतले पळय तेन्ना काय चलचें ना तेंचे. आनी ही जी खरी शक्ती आसता पळय तेन्ना लोक जेन्ना भायर सरतले पळय आनी आमी खंयच्या एका आतां एवरी विलेजीसीन वयतले पळय तेन्ना आमी स्टॉप करूं शकता. सगळे स्टॉप करपाक जाता बट लोकांनी भायर सरूंक जाय. आयज आमचो हल्दोनच्या लोकांनी आमी तांकां कित्याक सपोर्ट दिल्लो आहा कित्याक तुमचे फाल्यां जेन्ना आमचे डिस्ट्रॅक्शन खंयचे जाता पळय तुमी बायलांनी सगळ्यांनी येवपाक जाय ह्या खातीर. कित्याक खंयसरूय चलता गोंय आहा पळय हो सगळो गोंय एक आहा. गोंय आहा तो सामको धाकटो आहा. हांगासून तुम्ही नॉर्थ गोवासून साऊथ गोवा वयतले जाल्यार तुका 50 किलोमिटरान 100 किलोमिटरान कव्हर जाता टोटल.
म्हणजे गोंय आहा तो खूप धाकटो आहा. आयज हांगा डिस्ट्रॅक्शन जाय जाल्यार थंयसर प्रॉब्लेम जातले. जशें सलील बाबान सांगले आयज की तांकां वॉटर युजेज जे आहले ताणें सांगले म्हाका अप्रॉक्सिमेटली हाफ एकर्स ऑफ लँड म्हणजे अप्रॉक्सिमेटली इट इज कमिंग टू 2500 स्क्वेअर मिटर्स एरिया. सो 2500 स्क्वेअर मिटर्स लँड जो आहा पळय ते आर्टिफिशियल बीच करतले म्हणटा थंयसर. आता हे उदक खंयचे हाडटले? हे आमचे अंडरग्राउंड वॉटर लेवल आहा पळय तेच हाडटले आनी ते दिल्लीवाल्यांक दितले न्हावपाक थंयसर. आनी आमच्या गोंयकारांक आमच्या गांवकारांक लोकांक आमकां आयज उदक पिवपाक ना. बट हे चिंतना ते आमचे हे जे मिनिस्टर आहा पळय फकत स्वार्थाच्या खातीर आहा हे. सो टोटली तुम्ही पळयत जाल्यार एका तांकां ते कव्हरेज करतले फिलिंग उदक करतले पळय ते 50 लाख 1 कोटी लिटर्स ऑफ वॉटर विल बी कन्झम्पशन ओवर देयर फॉर स्विमिंग पूल्स अँड ऑल दिस थिंग. 1 crores लिटर्स ऑफ वॉटर. So this is all they are going to waste and give it to this Delhi builders, Lodha. आता तशेंच जे थंयसर तेंच्यांनी आयुष्यभर भाजी लायताले, आपले शेत रोयताले, जावं ते तांकां कितें ते मेळटाले पळय थंयसर तेंचे पोट ते पासून तेंच्यांनी बंद केले. कसले स्पॉन्सर घातले, दादागिरीनी बंद केले. आनी आयज कितें जालां तांकां एंट्री दिवं नासली थंयसर. फायनली तेंच्यांनी झगडले आनी प्रोटेस्ट केलो, थंयसर ते गेले. बट कितें आहा हे एवरी गोंयान जातले फुडें. अशें जर हे आतां सरकार उरतले फाल्यां आनी फुडल्या आनी एक नेक्स्ट टर्म येत जाल्यार हे आमकां घरांतसून काडटले आनी भायर मारतले. आयज आमकां त्या खातीर सगळ्या गोंयान आख्खे हॉल्दोनात न्हू म्हापसा आसूं, पणजे आसूं, मडगांव आसूं, कोलवा आसूं, हे एवरी विलेजीस एवरी अंजुना आसूं खंयच्या हितून सगळ्यांनी किपींग पॉलिटिक्स असायड वी हॅव टू कम आउट अँड सपोर्ट दीस पीपल. वी मायट बी फ्रॉम एनी डिफरंट रिलीजियस. अशें ना की आमी टुडे वी आर देर. We have been fighting for this to protect this environment. This is for our future generation actually. They are the one who's going to benefit from this future. जर आमकां फुडें उदकूच मेळचें ना, वारेंच मेळचें ना, ही रानात आसची ना आनी जी झाडां मेळची ना आमकां पळय आमी सर्वायव काय जातले ते आमी चिंतना न्हू. सो दिस इज वॉट वी हॅव टू थिंक अबाउट इट एक्चुअली. ऑल ऑफ अस शूड थिंक अबाउट इट अँड वी हॅव टू प्रिझर्व दीस एनवायरमेंट एनी कॉस्ट. आमचे सगळे आयज जे हॉल्दोनाचे भाव आहा, कोरजुयाचे आहा पळय, दिस इज सेम थिंग लायक गोज टू हॉल्दोना ऑल्सो दॅट वी हॅव टू प्रोटेक्ट. सेव्हरल प्रोजेक्ट्स हॅव बीन कमिंग अप एव्हरीवेअर. So this is a huge land right now. They have been protesting over here because this is 5 lakh square meters of land. 5 lakh square meters of land means आमचो आख्खो हॉल्दोना पळयत जाल्यार तुम्ही कन्सिडर करीत जाल्यार मेजॉरिटी ऑफ दॅट लँड विल कम इन दिस. टोटल एरिया आमची आहा गोंयची ती 3000 अराउंड स्क्वेअर किलोमिटर्स. म्हणजे 5 lakhs of square meters of land is been converted, then what will be left in Goa? Nothing. And that too अफोर्डेबल हाऊसिंग करून दिता तांकां. आमकां आयज जर घर बांदतले आमकां 200 स्क्वेअर मिटर 300 स्क्वेअर मिटर आहा जाल्यार आमकां सेटबॅक सोडचे पडटा. तांकां ह्या लोकांक आयज तेंच्यांनी दिला पळय हांकां सेटबॅक सोडपाची गरज ना. 100 स्क्वेअर मिटराक हांकां घरात बांदून दिता. हे खंयचे व्हडले हे आतां गोवा कॅप्चर केल्ले आहा पळय ते दिल्लीवाले हे सगळे. सो तांकां असले बेनिफिट्स दिता. हो कोण दिता? विश्वजीत राणे बसलेलो वाट लावपाक बसलेलो आहा आमचे गोंय पळय तो लुटोवन गोंय कबार करतलो तोवूय उरचो ना हांगा. तो वोट बँक करता हे सगळे पॉलिटिक्स तेच करपाक बसलेले आहा. सो सगळ्यांक थँक्स म्हणटा हांव स्पेशली तुमी सगळे जाण भायर येयले आनी कारापूरच्या लोकांक सपोर्ट केला. तशेंच सगळ्या जाणांनी हांव पूर्ण गोंयान एक मेसेज दिवपाक सोदता की सगळ्या गोंयच्या लोकांनी तुम्ही येवपाक जाय आनी कारापूरच्या लोकांक प्रोटेस्ट करता पळय तांकां सपोर्ट करा. एटलिस्ट तुम्ही जर कंट्रिब्युशन करिना काय करूंक शकना सपोर्ट तरी करूं येवंक शकता. कित्याक तांकां तितले बरें दिसतले की भायल्या गोंयचे बाकीच्या गांवचे सगळे जाण येयले तांकां सपोर्ट करपाक म्हणून. आनी जाय पडले जाल्यार फाल्यां कसले आमकां प्रोटेस्ट करचो पडलो, पणजे वयचे पडले जावं स्क्रॅप करचो पडलो जाल्यार आमी फुडें रावन तांकां स्क्रॅप करचो पडटलो हो प्रोजेक्ट. हो लोधा प्रोजेक्ट जे आहा पळय लोधाक भायर धाडचे पडटले. गोवा गोवा गोंयकारांचे गोवा रुची कोंकणी भाशेचे गोवा दायज भांगाराचे गोवा आमी सदां सांबाळचे गोवा गोवा गोंयकाराचे गोवा रुची कोंकणी भाशेचे गोवा दायज भांगाराचे गोवा आमी सदां सांबाळचे. विवा गोवा. हांव आयच्या दिसा फकत गोंयच्या तरणाट्यांक मातशी विनंती करता की ज्या कन्विक्शनान आमी आमच्या कोणाक सेलिब्रिटी कोणें कितें म्हणलें खंयच्या फुटबॉल टिमीन कितें म्हणलें
ज्या कन्विक्शनान आमी तांकां सपोर्ट करता त्याच कन्विक्शनान आमी आमच्या देशाच्या इफ देर इज एनी प्रॉब्लम इन द स्टेट आमच्या देशाच्या मुद्द्यांक तितलेंच कन्विक्शन तितलेंच सपोर्ट दिवपी. इफ यू ऑल कॅनॉट कम टू द प्रोटेस्ट, social media is vast. Try and spread the message across to all your friends across the states. कित्याक we are all tenants. ही जी सृष्टी हा आमी रेंटाक रावल्या. ही अगर आमच्या माय पायन आमकां सांबाळून दवरूंक ना आमकांय मेवची ना हल्ली. सो तुमी घरा बसून अगर चिंतात की आमकां कितें पडलां आमी आयज हा फाल्यां ना, तो हें जायना. आजीनी तेंच आमकां सांगलां. सो फकत एक विनंती की सरकार जी आमी निवडून हाडल्या ती आमच्या भलायकेक निवडून हाडलेली. सो आमचो एक हक, आमचो एक रायट आसता की आमी सारके क्वेश्चन तांकां करूंक जाय. वी हॅव टू क्वेश्चन द गव्हर्मेंट सो दॅट दे ऑल्सो रियलायज की ते हात आमकां लागून अँड वी इट इज द गव्हर्मेंट फॉर द पीपल बाय द पीपल. सो वी हॅव टू ॲज द यूथ कम फॉरवर्ड and really show our support for our state because honestly the state is degrading. आमचे गोंय आता हा खंय उरोंक ना. सो प्लीज विनोदी सगळ्या तरणाट्यांक की हांगा येयात, सपोर्ट दाखयात, सॉलिडॅरिटी दाखयात आनी अगर हांगा तुमकां येवंक जायना, यूज सोशल मिडिया प्लीज अँड स्प्रेड दीस मेसेज. दीस इज अ ह्यूज प्रोजेक्ट अँड इट रियली रियली नीड्स कवरेज. आयज म्हाका खूब खोस भोगता की हो कारापूर आमचो व्हडलो प्रोजेक्ट येता तो पळोवन आनी आमची सिस्टी कवर जाता ती पळोवन म्हाका खूब दूख लागली. कित्याक वाटेकतान म्हाका वॉटरिंग पेरेरा दाखयतालो हांगाथान स्टार्ट जाता म्हूण म्हाका खूब दूख भोगली. कित्याक देवान हो दोंगर आमकां रचुल्लो आहा, शेतां रचुल्ली आहा, आमचे न्हंयेन रचुल्ल्यात. कित्या बसत आमच्या पोटा बसत. आमची सिस्टी हे संवसारान भुकेन पडटली म्हूण देवान हो दोंगर रचला. कित्याक कितें तरी फळ ताणें लावन ताणें व्हडलें करून ताणें उप्पोन करून ताणें तांच्या पोटाक मेवचें म्हूण. आनी हो देवान आमकां सदांच आमच्या पवित्र पुस्तकान आमकां सांगुल्लें आसा तें म्हळ्यार आमच्या मायेच्या म्हयन्यान जेजू वाऱ्यार बी उमता, चिपडायता आनी जुनाच्या म्हयन्यान शिंपता आनी ऑगस्टाच्या म्हयन्यान आमकां फळ दिता. काय बरी उतरां ही पवित्र पुस्तकान आमच्या आसात. तीच आमी बरी घडपाक जाय आनी तीच आमी बरी आमी दवरपाक जाय. आमचे फुडले पिणकेक आमी दाखोवपाक जाय आमच्या गोंयान कितें तें आमचें गोंय कशें आसलें तें दाखोवपाक जाय. आमच्या विचारणाऱ्यांक आमी सांगता एकूच हांव पीसीबी मिनिस्टराक की तूं कोत्ताय तें एकदम वायट कोत्ताय. आमचें गोंय तें सांबाळपाक जाय. कित्याक तशेंच आमचें प्रताप सिंग राणान सांबाळलें तशें डॉक्टर बिलपेट डिसोजान सांबाळलें तशें आमचें गोंय सांबाळपाक जाय. तू पैशाच्या आशेक तू गेलाय आणि म्हाका कांय सोदमना. तू कितें कोण सोदमो जाय तो कांयच न्ही के लोकांक तू हें कोत्ताय कोत्रो कोत्ता. कितें दिल्ली आतां जालां तें पळयलात तुमी कितें जालां तें. तशें गोंयांनी जावपाक जाय. तेन्नाच आमकां जैत मेवतलें. कित्याक नाल्यार मेवपाचें ना. तशें आमी चिंबेल पळयलां तुमी केदो स्ट्रायक जालो केदो हो जालो तांकांय जैत मेवलें. तशें आमकांय जैत मेवपाक जाय. हांगा तांकां कारापुरकारांक जैत मेवंक जाय. ते आईन सांगलां तेजपान जायतीं झाडां आमी लायतात, झाडी फोंडां करतात आनी आतां चवथ लागीं पावल्या. ती चवथीक ती बाजारान वेतात विकतात ती पोटाचें आपणें कोत्तात. म्हाका बरें दिसलें. कित्याक आमकां म्हणजे आंटीनी म्हाका तेंच शिकयल्लें. कित्याक भाजी लाया, भाजी रोयात आनी विकात. एक 5 पयशे 10 पयशे 20 पयशे तेन्ना आमकां हें वेताली मोडी वेताली. ती आमी दाखोवपाक जाय. आमी कशें आमचें गोंय आमी सांबाळ, कशें आमचे दोंगर शेतां न्हंय आमी कशें सांबाळपाक जाय. ती आमची सदांच आमची सिस्टी लागल्यान सांगलें ती आमची सिस्टी. म्हाका खूब दूख भोगता. कित्याक एक झाड कातोतात आनी उडयतात ते म्हाका खूब दूख भोगता. कित्याक ते धाकटुलें आसा व्हडलें करपाक आमकां कितलो टायम लागता. पूण आमी वचना शिंपपाक पूण देव शिंपता वयसान. स्वर्गांत जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर वयर तुमकां देव शिंपता मागीर आमकां फळ दिता आनी आमी ताजें मागीर फळ खातात. पण आमकां ती वाज येता. आमकां 4 पयशां खातीर आमचें झाड कातोता ती प्रॉपर्टी आसा ती विकून काडटात. तशें जावंक पाना. आमी गोंय सांबाळया आनी आमचें गोंय म्हणटा तें एक माणकुलें गोंय, धाकटुलेंच गोंय. अधिकाऱ्यान सांगलां तशें माणकुलेंच गोंय आमचें आमी सांबाळूंक वावुरया. कित्याक ohले गोंय खंयच मेवचें ना. आनी हो कारापूरचो गांव एक बरो ग्रीनरी ग्रावंड आनी आमी ग्रीनरी आमी सांबाळपाक जाय आनी हे सदांच आमी सांबाळपाक जाय आनी फुडले पिणकेक आमी दवरपाक जाय. कित्याक फुडली पिणकी म्हणटली
तुम्ही कितें दवरला काय दवरूंक ना सगळें गेलें व्हांवून पण ताका फुडली पिणगीचो आमी विचार करूंक जाय आनी फुडले पिणगेक आमी दवरपाक आमी वावरूंक जाय आनी दोत्तेल्यात म्हण हांव तुमकां खात्री कित्याक खात्री आमी पीसीबी मिनिस्टराक आमी सांगपाक जाय कित्याक तूं कोत्ताय ते एकदम रॉंग कोत्ताय ते सगळे आहा ते आनी ते मेगा प्रोजेक्ट आहा ते आमचे कॅन्सील जावचे आमचे रिवोक जावचे आनी आसा तो दोंगर आमकां परतून कारापुरकारांक दिवचो हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हॉल्डॉनचे रोनाल्ड विक्टोरिया यांचे कडेन की तांच्यानी आपली उतरां मांडची. देव बरें करूं. हांव तुमकां कारापूरच्या लोकांक इतलेंच सांगूंक सोदतां की आयज तुमचो 113वो दीस तुमी सारके घट एकवटान फायट करतात. आयज आमी आल्दोनचे 100 वयर लोक तुमकां सपोर्टाक आयल्यात. तुमकां भिवपाची गरज ना. तुमकां न्याय मेवसोर तुमी तुमचे कंटिन्यू दवरात आनी जाय जाल्यार आमी परत येतले 100 न्हू पण 500 लोक तरी घेवन येतले आनी आमचो सपोर्ट शुअर आसतलो तुमकां. सो कंटिन्यू दवरात ते. हांव मिडियाक सुद्दां देव बरें करूं म्हणटा तुमी कवरेज दिली म्हण आमच्या आल्दोनच्या लोकांक तशेंच तिसवाडी खोर्लेम आतां आयकून येयला आमकां चिंबलचे लोक येयल्यात म्हण. ओके सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव. थँक्यू.